Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Madhya Pradesh native remanded to 14 days judicial custody in connection with Paroda murder. Victim strangled and bludgeoned, states post-mortem examination. In a major breakthrough, police have arrested Ram Kumar Rawat, a native of Madhya Pradesh, in connection with the murder of a 57-year-old woman in Paroda. Rawat, who was apprehended in MP's Morena, was subsequently brought to KPM police station and remanded to 14 days judicial custody by the JMFC in KPM. Our reporter Ramesh Naik Raut has more on this. Paroda murder केसीची जी उबालिना ब्रागांजा फेर्नांडीसचे बायलेच्या मर्डरीचे जो एक्यूज आसा एका सद्याक JMFC कोर्ट मडगांवाने 14 दिसांचो पुलीस कस्टडी दिले कडेन आसा आनी फुडलो तपास जो आसा हे केपे पुलीस करतात. आज एका ही जी उबालिना आसा हिका प्री प्लॅन करून मारलं हे सध्या उघड जाले कडेन आसा आनी एक्युजाक MP साकून मध्य प्रदेशा साकून त्यांनी धरून हाडले कडेन आसा आनी कोर्टान ताका रिमांड दिले कडेन आसा. पूण मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे करपाक जाय कित्याक ह्या उबालिना कडेन जे पयशे आसले ती जी सरपळी जी आसा ही अजूनही मेळना. आता ती सोदपाचो प्रयत्न जो आसा हो सद्याक पुलीस करतात. आनी आज SP जी आसा हिने प्रेस घेवन सांगले कडेन आसा की हो प्री प्लॅन आसलो आनी ह्या प्लॅना खातीरच त्यांनी उबालिनाक मारले म्हणून. Addressing the media, South Goa Superintendent of Police Sunita Sawant confirmed that post-mortem examination of the body revealed injuries to the victim's neck and head, which confirmed the brutal nature of the murder. She stated that Rawat struck Ubaldina on her head with an iron rod and then strangled her using a wire. Police also believe Rawat stole a gold chain from the victim and efforts are underway to recover the weapon and the stolen item. Let's now listen to SP Sawant as she takes us through the timeline of the murder. तिका पयशे व्हरपाक टायल फिटराक आपयलो तिणें आनी तो पयशे व्हरपाक म्हणून टायल फिटर आयलो तिणें ताजी स्कूटर भायर पळयली आनी तिका उलो करपाक लागलो. ती सावंड दिना म्हणून ताणें फोन मारलो तिका. तर ताका आयकलें की फोन भितर वाजता म्हणून, घरान भितर फोन वाजता, अंडर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर फोन वाजता म्हणून. सो तो दार बेटेच लायिल्लें आशिल्लें, दुकोळो भितर गेलो जाल्यार पळयलो जाल्यार फोन वाजता आनी ही पडिल्ली आसा, बायल मनीस पडिल्ली आसा. सो तो अर्जंट मुखार शेजाऱ्याक गेलो, व्हेरी क्लोज हाऊस, 5 मिटराचेर दुसरें घर. तो घरान गेलो आनी सांगलें अशें जालां, मातशें येयात तुमी तुमच्या बरोबर म्हणून. जेन्ना ती आयली तेन्ना परतून हे चलयेचो फोन वाजतालो. सो तांच्यांनी तो फोन काडलो, तिका हालयली म्हणल्या बरोबर ती रिस्पॉन्ड करना आनी पळयली की ती, तांकां दिसलें की ती वयल्यातल्यान पडल्या, अनगार्डेड स्टेअरकेस आसा ताजे वयल्यान पडल्या अशें तांच्यांनी गृहीत धरलें. बॉडी एक्झामीन केली तेन्ना आमकां हे मार्क दिसले आनी डॉक्टर ऑन द पोस्टमॉर्टम हॅज कन्फर्म दॅट इट इज अ केस ऑफ होमिसायड, सम केस ऑफ मर्डर. इन्व्हेस्टिगेशन करता तेन्ना आमकां कळ्ळें की ते घराचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो गोपाळ रावत म्हणून, हो नेटिव्ह ऑफ मध्य प्रदेश, ताणें वर्कर हाडून दवरिल्ले 3 वर्कर, 4 वर्कर आशिल्ले. तितूंतले 3 वर्कर आशिल्ले जेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जालां, वेरेज एक जो वर्कर आशिल्लो एक वर्कर जो आशिल्लो रामकुमार रावत म्हणून, तो गेल्ल्या म्हयन्याचे 19 ऑक्टोबराक आयलो. तेजे सरावंड व्हेरिफिकेशन बीन कांयच करूंक ना आनी दिवंक ना, कित्याक त्या 3 वर्करां बरोबर ताकाय बीन दवरलो. घर मालकांनी इन्फॉर्मेशन दिवना, प्लस कॉन्ट्रॅक्टरांनी इन्फॉर्मेशन दिवना आनी जेणे करून हाणें हो कावस करून गेलो असो एक प्रिलिमिनरी अंदाज लागलो. कित्याक बाकीचे वर्कर आशिल्ले, होच वर्कर नाशिल्लो, मोबायल स्विच ऑफ आशिल्लो. मागीर इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की आमकां 20 तारखेक तो घरा वचपाचो आशिल्लो, पूण तो 20 तारखेक घरा ना वता तांचो आनी एक रिलेशन आसा हांगा खारेबांदार रावतालो, लवकुश रावत म्हणून. तेंगेर तो 20 तारखेक रातचो गेलो, जो घरा वचपाचो MP वता म्हणून सांगपाचो तो गेलो. ताणें ऑलरेडी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान 6,500-7,000 रुपये घेतिल्ले आनी आदले दिसा जेन्ना
20 तारखेक पयशे दिले हे बायलीन 20,000 त्या कॉन्ट्रॅक्टराक, तेन्ना हो बरोबर आशिल्लो आणि ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्लें की उरलेले पयशे तुका जे आसा ते आपूण फाल्यां दिता म्हणून सांगिल्लें तेणें. सो हाका खबर आशिल्ली की दुसरे दिसा हो पयशे घेवन येतली ही बायल म्हणून. आणि आपूण घरा वता म्हणून हाजे कडल्यान 6,500 रुपया घेतले आणि गेलो तो थेट आयलो हो कार्यबंदार लवकुश रावत हांचे कडेन. रातचो थंयसर बरो जेवलो पिलो आणि न्हिदलो. दुसरे दिसा सकाळी लवकुश काडलो आणि आपल्या कामाक गेलो आणि हाणें सांगलें की आपूण कोलवा बिचाचेर भोंवपाक वता म्हणून. सो जेन्ना हे दनपारां लवकुश आयलो तेन्ना हो मनीस नाशिल्लो, जो रामकुमार आशिल्लो तो नाशिल्लो. पूण 1:30 सुमार रामकुमार आयलो त्यांच्या रुमाचेर आणि बेगीन अर्जंट म्हणपाक लागलो एमपीक वचपाक ट्रेन कितल्यांक आसा काय म्हणून. ताणें म्हणलें की तुमी पळया हाजेर म्हणून मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर 3-3:30 आसतली ट्रेन म्हणून. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Bhaktipai Balgi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The controversial Prabhu Chambers project in Mapsa remains unresolved as decree holders met with the North Goa collector on Wednesday questioning why a second show cause notice was issued to the builder who failed to respond to the first. The decree holders have warned of agitation outside the collectorate if immediate action is not taken to address the non-compliance and recovery of dues. आम्ही आज कलेक्टराक मेळपाक आयिल्ले कारण हे आमी जे सगळे आसा ते प्रभू चेंबर्स बिल्डींग म्हणून म्हापशा आसा ते वादग्रस्त बिल्डींग सगळ्यांक खबर आसा की त्या बिल्डिंगेचे आमी युनिट होल्डर्स आणि थंय ते डिफेक्टीव बिल्डींग आमकां तो जेन्ना घे म्हणटालो बिल्डर तेन्ना आमी ते घेवंक ना. कारण आमी खंयचोय प्रॉडक्ट कितेंय जावं ते सादो शर्ट सुद्दां जर आमी घेतना मातशें कितें बरें नासत जाल्यार आमी तो घेना. आनी बिल्डिंगेक म्हणटा ते आमची खूब इन्वेस्टमेंट तातूंत आशिल्ल्या कारणान आमी ताका सांगलें तुजो फॉल्ट आसा तो रेक्टिफाय कर जाल्यारूच आमी बिल्डींग घेतली. पुणून तो सेवरल ताका रिक्वेस्ट करून सुद्दां परत परत विनवण्यो करून सुद्दां त्या बिल्डरान कशेंच आमचें आयकूंक ना. शेवटी आमकां रेरान वचचें पडलें आनी रेरान मागीर आमच्या सायडीन केस जाली ती आनी रेरान ताका मागीर एक्झिक्युशन ऑर्डर आमच्या सायडीन दिली, आमकां डिग्री दिली आनी एक्झिक्यूट कर म्हणून सांगलें. आनी त्या प्रोसिडिंग्सा जर जो बिल्डर आसा व्यंकटेश प्रभू मोनी ताका फायन लायिल्ली जवळ जवळ इंट्रस्ट सगळें अजून मेरेन एक्युमुलेट जावन 11 कोटीची फायन ताका पडिल्ली आसा. तातूंतले 50 लाख जे आसा ते गव्हर्मेंटाचे आसा. म्हणजे रेरान ताका 50 लाख फायन मारल्या फॉर नॉन रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रोजेक्ट अशें धरून ही टोटल फायन 11 कोटीची आशिल्ली. मागीर थोडीची फायन आसा ती आमी थोडीची ताका पेनल्टी मारिल्ली जे आमकां तो कॉम्पेन्सेशन दिवपाचो आशिल्लो ते आमी थोडी ती रिकवर केल्ली. जवळ जवळ 3.5 कोटी आमी तातूंतले रिकवर केल्ले. पूण रेराचे वचून मेरेन 50 लाख ताणें दिल्ले ना. आनी मागीर ताजे उपरांत तो कसोच आयकना म्हणून डिस्ट्रिक्ट कोर्टान ताचेर परत एकदां एरेस्ट वॉरंट काडिल्ले. कारण ताजे पयलीं काडिल्ले आनी मागीर हालीं परत काडिल्ले. ते एरेस्ट वॉरंटाच्या अपिलान तो मागीर हायकोर्टान आतां चालू आसा ती केस. आनी ताज्या भायर दोन ऑर्डरी आशिल्ली. एक 17 मार्च 2022 आनी दुसरी आशिल्ली ती 30/11/2022 अश्यो 2 ऑर्डरी आशिल्ल्यो 17 मार्च आनी 30/11ची. सो आमचे सद्या 17 मार्चाच्या अंडर जे प्रोसिडींग आसा जे आमकां पयशे येवंक जाय ते येवंक ना. 30 नोव्हेंबराचे जे हे आशिल्ले प्रोसिडिंग्स ताज्या अंडर थोडी आमी रिकवर केल्या. म्हणून ही जी बाकीची रिकवरी आसा ते एक्चुअली कलेक्टरा थ्रू जावंक जाय. म्हणून कलेक्टरान आमी खूब म्हणजे जवळ जवळ 1-1.5 वर्स जाले आमी मामलेदारा थ्रू सगळें फॉलोअप करीत आसा. आनी शेवटी ती फायल कलेक्टरा कडेन पाविल्ली आनी कलेक्टराच्या प्रोसिजरा प्रमाणे तांकां एक्चुअली एक 7 दिसाचो टायम तांणी पयलीं दिल्लो आन्सर करपाक, रिप्लाय करपाक शोकॉज नोटिसीची. पूण ताणें ती शोकॉज नोटीस रिप्लाय करूंक ना. म्हणून करूंक ना म्हणटकच एक्चुअली तांणी एरेस्ट करूंक जाय आशिल्ली कलेक्टरान. पूण तें करिनासतना परत एकदां शोकॉज नोटीस काडली. म्हणून आमी फाटल्या फावट तिका मेळपाक आयिल्ले चवथी कडेन तिणें आमकां सांगिल्लें की आपूण रोखडें करता म्हणून एक 8-10 दिसान करता. पूण ताज्या उपरांत कांयच जावंक ना. म्हणून आतां चवथ जावन दिवाळी जाली मागीर मदीं आमी आयिल्ले तेन्ना ती एक्सपोजिशनाक बिजी आशिल्ली तिका एक्सपोजिशनाक घाल्ले. म्हणून आज आमी तिका विचारूंक आयले जाल्यार तिका आमी ती म्हणटा दीस इज पार्ट ऑफ प्रोसिजर म्हणटा. आमकां आतां कळना खंय असलो प्रोसिजर आसा
की एकदा शोकॉज नोटीस दितात परत शोकॉज नोटीस दिता. अरे तुमी ताका एकदा शोकॉज नोटीस दिल्ली तेन्ना ताणें कांयच रिप्लाय करूंक ना. मागीर सेकंड शोकॉज नोटीसीक ताणें कितें तरी रिप्लाय केला, तोय बी सारको म्हणजे तो रिप्लाय कोताकूच धरपाचो ना असलो रिप्लाय ताणें दिल्लो आसा. आनी तरी आसतना तुमी ताका चान्स दिता. तिणें तरी आमकां आश्वासन दिलां, कित्याक आमी आतां शेवटचें तिचें आश्वासन हें लास्ट आश्वासन अशें मानता. नाल्यार फुडल्या फावटी आमी हांगा तिच्या दारानूच धरण्याक बसतले. तिणें सांगलां फुडल्या 8 दिसान आपूण ताका आपयता, कित्याक ती म्हणटा नॅचरल जस्टिसा प्रमाणे ताका आपोवन ताका विचारूंक जाय कितें तांचे प्रोसिडींग्स आसा म्हणून ती म्हणटा पर्सनली ताका आपोवन विचारूंक जाय. तेन्ना ह्या 8 दिसान आपूण ती विचारता म्हणटा ताका. पयलीं लोक विट्टाले कारण बिल्डर पयलीं पासून लोकांक धमकायताले की तुमकां आपूण कोर्टान व्हरतलो म्हणून. आनी लोक भिताले कारण लोकांक टायम ना, कोर्टान कोण परत वतलो, पयशे कितले वता, डिस्पेस कितलो वता आनी ताजे उपरांत न्याय मेळना अशें लोकांचें जाल्लें. आज फक्त इतलें जालां की रेरा कॉन्स्टिट्यूट करून तुका फक्त तोंडान सांगलां की तुमच्या हेवटेन आसा म्हणून. पूण बाकीचे जे प्रोसिडींग्स आसा, एक्झिक्युशन आसा, ताका इतलो कित्याक टायम लागता. कलेक्टर जावं जे कोण ही यंत्रणा सरकाराची आसा, जांचे कडेन पावर दिल्ली आसा की लँड रेवन्यू अंडर रिकवरी बिल्डरा कडल्यान करची, तांकां आनीक मातशी पावर दिवची. आनी अशे बिल्डर आसा तांकां ताबडतोब अरेस्ट करून भितर उडोवंक जाय. अशें न्ही की तुमी एक दोन आतां 4-5 म्हयने जाले, जर ताका अरेस्ट जायना जाल्यार आमी कितें कोणा कडेन वचपाचें काय म्हणटा हांव. Vincent Rosario, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, another pleasant day for the books. Tuesday's hot temperatures in both districts dropped below normal. As usual, the south stayed cooler. The maximum and minimum were both 1 to 2 degrees below normal there, while the north barely dipped a degree below the norm. For Thursday, the IMD has predicted a high of 33 degrees Celsius and a low of 21 degrees Celsius. With humidity levels down, the afternoon should feel much more bearable. We'll kick off the day with crisp, chilly fog and a bit of wind. By noon, it'll warm up and the air will go still, with skies turning slightly cloudy. How cloudy it gets could impact temperatures. The cloudier, the warmer. By evening, the fog makes a comeback with some dew in the air. You might want to keep a jacket or hat handy. For commuters, dense fog in some pockets could mess with visibility. Drive safely and don't forget to use fog lights if needed. Weather very likely to remain dry for next 5 days. Mainly clear skies forecast for the upcoming week. Foggy conditions predicted for Thursday morning and night. Maximum and minimum on Thursday, 33 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. No alerts for boat owners near Goa coast. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.